गाइस हांवें रोप पॅक केला कितू आनी कितून एसेंशियल्स लायक सनस्क्रीन हँड रोलर देन फेस वॉश एंड एवरीथिंग सो आज सगळें पॅक बीन जालें एसेंशियल्स एंड माय क्लोथ्स आतां हांव पयलीं आमगे नेबरा ते फ्रेश नुस्तें ते मिरकल्स लागू येता थिंग बरें येता आनी डिफरंट टायप्स ऑफ येता सो चूज करूंक बरें पडटा आनी ते थिंगेन वयता आनी हांव घरा वयतलें आनी मागीर हांव वयतलें एंड या सो आमी नुस्तें हाडपाक गेलें आनी थिंग कितू भाशेन नुस्तें आहलोलें आनी सगळें म्हगे फेवरेट थिंग आहा थिंगा हांवें माणकी घेयल्यो कितू दिसू जाल्यार तें हायलोलें आनी चाचीन मागीर इसवण कातरपा दिलो आनी कितू लोक आहलो आनी तें इसवण बीन घेवन हांव मागीर पिश्ट्री पॅलस आयलें खावपाक गेलें आनी ते चाचीगे एपार आतां तेगे घराको पावयलो आनी पयलें आमलेट खायलें आनी मागीर तें जालें म्हणटकूच हांवें मेक्सिकन आनी क्रॉकेट हाडलीं बट तें दोनूय टेस्ट बरो नाहलो मागीर हांव फ्रेंडा पिकअप करपा आयलें ते सुपर मार्केटी येयलोलें मागीर थिंगसानीन आमी भायर सरलीं एक ऑलमोस्ट 10:30 अशीं 45 मिनट्सार आमी थिंग पावलीं आनी मागीर आमी फ्रेंडान सांगलें सा मातशें कितें हाडपा आसलेलें मागीर आमी तें तेका दिलें आनी तिका ती बरी दिसताली आय डोंट नो वॉट डेट इज बट इट वॉज लुकींग गूड मागीर मामा विजीट करूंक बरे प्लेसीर गेली स्टे ट्यून्ड टू से सो गायज आमी पावलीं आनी पयलीं आमी तेंगे थिंग गेलीं आनी थिंगसान मागीर मामागे रोप मातशें धुवपा आहलोलो तो मातशें आमगे ग्रेशन आंटीगे भयणीक हांव दिलो आनी आतां आमी गेले हे फाटले डॅमा उदो सगळें आहा तें सकाळीं बायकिंगा दवरला कित्याक म्हाका भिरांत दिसता तो सकलो खूंय तें वाडे वाडे एक नंबर सो गायज आतां आमी कोणारा झाड दिसती पळा आनी आमी तें काडून वयता हेणें एकल्या न्हू हायल्यो म्हाका दिनासतना आनी आतां आमचें पायतें शी म्हाका कोणाय बाय कोणेरा आहाय बट तोन्नी हाय कोण गो बेशी मेळ्ळी आमकां ते दाखयता आमकां इतली मेळ्ळी आनी हांव फकत येता आनी म्हगे फ्रेंड्स एफर्ट्स घेता काडून म्हाका एक एक दिवपाक हेंचे काजरागो तेंगेलें आनी बरें कलरूय बरो दिसता तेंगेलो आनी रिनोवेट केला रिसेंटली केलें तेमी आनी बरें हा आनी मामा आमच्या चोणगेनी येयली गजब बेइज्जती है मागीर सोजे नाल्ल आहले कातपाचे हांव भायर येयलें आनी मागीर तें पयलीं हांवें नाल्ल सोगले फ्रेंड ते ऑलरेडी कातपा लागलें आनी मागीर हांव कातपा बसलें म्हाकाय दिसलें कातपा आनी 4 अशें नाल्ल कातले आनी फ्रेंडागे मातशें हाती फोडयलो बट आफ्टर ऑल सगळें जालें म्हणटा हांव मुटली आनी मागीर होण्ण गायलें मामा म्हणपा मातशें चाल मार आनी मागीर गोबी कट करून दिल्यो बारीक बारीक पीस गोबी भाजपा ते आनी मागीर आमचेली शीत आनी चिकन आनी मागीर थिंग ट्रेडिशन जालें आमी तें दुदी फोडलोलो मुखार थिंगा माटवा कोडे आनी मागीर एक 3:30 अशें तेगेलें देणे येयलें उखलेलें आनी ते थिंग बॉयज भरपूर आहले हांव तेका हेल्प करपा आनी ते बरें लोक चोय कितू हेल्प करपा तो रांदपा सगळें लोकांनी केलां आनी जेवण काडपा पासून चोय तेंगे कितें ट्रेडिशन आहा हूंय सगळे 5 चेडे आनी तांदूळ दवरपा हूंय शिता काताय ते आनी मागीर ते धुयले तेमी आनी मागीर सांजे सान्नां वांटलीं आंटी कोण काय म्हण ती म्हाका बेली हांवें मागीर घेयलें सान्नां आनी दिलें आमी च्या पिलें दुदाची बरी जालें मागीर मामा सेकेंड रावंडा आमकां गोबी घेवन येयली भाजलोली बरें भाजलोली यम्मी यम्मी आनी फ्रेंड्स सोजी खातालें आनी मागीर हांव फेर मारपा लागलें मामगे कुर्ता आनी लेगिन्सा मागीर आमी ते नापा गेलीं आमी थिंग सगळीं तयारी बीन जायन आतां आमी कोणा थिंग न्हावपाक गेलोलीं म्हणल्यार ती आमगे सोयऱ्याची ग्रेशन आंटीगे भयण आनी आमी थिंग न्हांवलीं आनी आमगे कॉस्ट्यूम चेंज केलो आनी आमी सांग्यावयलीं कोण काजार जाल्यार सो तेका मेळपा आमी येयलीं आनी आतां ते आमगे फ्रेंड तेगे रोप हिंगा उरलो सो ते एक्सचेंज करपा गेला तेगे रोप आनी भायर रावता सो दीस इज वॉट आय एम वेअरिंग I'll show you my outfit later and yeah
रावडा मागीर मामान बीबीक हाडिल्लें हांवें दिसता क्रिसमसा बीबीक म्हणटा हायलोलें ना दोदोलूय हायलो ना बरें दिसलें हांवें मागीर बाबा भयणी विडियो कॉल केलो बाबा केशें काय म्हणून मागीर तें रडपाक लागलें आनी तेका इमोशन्स जावन उलयलें मागीर आमगे रोज सेरेमनी 8:30 स्टार्ट तेंगे लेट स्टार्ट जाता एक 8:30 या 8:45 कितें स्टार्ट जाल्या आनी लोकूय लेट वता तेंगे ट्रेडिशन चालू तें मागीर सान्न कट केली व्हडलो ती आनी फ्रेंडान मुगे जायते हेल्प केला तें रिकॉर्ड करपा इच एंड एवरी विडियो सो थँक्यू सो मच फॉर इट काजल एंड हांव रोस लावपाक गेलें इलेवनस शेअरिंग जेवण बरें जाल्यार सगळीं मेळून रांदताय तेन्ना जेवणांनी बस जाता सो दॅट्स इट फॉर टुडे ब्लॉग थँक्यू फॉर वॉचिंग